ऑफिसान बरे ऑफिसर बनल्या ते फक्त बार्दिंगाचे काम करपाक रोडाचे स्पेशली रोडाचे डिपार्टमेंट आणि 2 महिन्या पयलीं प्री मान्सून टेंडराक हातीन भायर दामर ना मरे हेतून दामर ना सिंपल कस्ट मिक्स हितून दामर आसा पळया हे कॉन्क्रीट न्हय हे दामराचो मिक्स म्हणटा हेका हितून खडी आहा हे जातलेंच न्हय सिंपल एक क्वेश्चन कित्याक जाता कित्याक करप्शन वयसून स्टार्ट जाता वयसून जर करप्शन बंद जावचें ना जाल्यार सकयल करप्शन चालूच उरतलें हे जर करप्शन बंद जावपाक जाय जाल्यार वयसून तुमकां डिटेल सांगपाची गरज ना हे लोकांनी कळून घेवपाचें हे मरण जे पावला आज तेका पावला फाल्यां आमकां आमच्या भुरग्यांक येवं शकता सो हांव विनंती करता लोकां कडेन की हांकां सांगून कांय फायदो ना In Goa, the main problem is we need a divider. We need a one-way road. कळ्ळें न्हू तेज्या खातीर फक्त हे 2 मीटर हांगा 2 मीटर हांगा वाडय जागो भरपूर आसा 2 मीटर वाडय मदीं डिवायडर घाल This is the only solution to make Goan roads safe. हांव एक टेक्निकल पर्सन हांव सांगता हांव ताका रिक्वेस्ट करता पांया पडून रिक्वेस्ट करता हे पगर तूं दामर घालता एस्टिमेट करता तुमकां जे कमिशन मेळटा तें सोडून दी हांव रिक्वेस्ट करता तूं तुज्या इंजिनियरींग डिपार्टमेंटाक हाड आनी तांकां स्ट्रेट हे कर जे फुडली जी एस्टिमेटां येतली ते एस्टिमेटान तुमी रोड एक्सपांड करात दोनी सायडीन 2-2 मीटर एक्सपांड करात मदीं डिवायडर घालात मेक गोवन रोड्स वन वे कित्याक गोंयान हेड एंड कोलिजन जावन लोक मरतात हे तुमचे जर वायट लायन आसा पळय ते कोण फॉलो करिना ते तुमच्या गोंयान चलचें ना डिवायडर घाला प्रॉपर डिवायडर घाला वन वे रोड करात आनी जाता जाल्यार 1 मीटर फुटपाथ दवरा लोकांक चलपाक थंय जागो भरपूर आहा थंय जागो ना थंय 1-1 मीटर वाडयात मदीं डिवायडर घालात हो एस्टिमेट करपाचो गरजेचें आसा आनी हांव हात जोडून दिगवर कामतीक रिक्वेस्ट करता दुसरें म्हणजे दुसरी गोष्ट ही हाचो भार कसो आसतलो हे हांव विचारता तांकां हे कितले दीस उरतलो थोडीशी वरां उरतलो तो थोडीशी वरां 18 ते 20 वरांनी हे तूं परत यो आनी तूं पळय हे नाच जाले आसतले बरोवन दिता कित्याक गाडयेचो भार आनी जितके व्हेकल्स हे रिपिटेशन हांगा जाता ह्या रोडाक हो शिवोले वचपाचो मेन रोड आमचो हे आख्खे भायर सरता आनी म्हणूनच आयज आमी हांगा जे येयल्ले आसा आमची एक दुर्घटना जाल्ली आसा रातची हांगा आनी जो आमचो तरुण जे आसा तो हांगा मेल्लो आसा आनी ही जी हत्या हांव तर ताका हत्या म्हणटलो हांव ताका एक्सिडंट म्हणचो ना हत्या कित्याक तर सरकार आमचे जे आसा जेन्ना नवी गाडी आमी घेता 28% नियरली 2 लाख रुपीज एक गाडयेचेर टॅक्स उखलता तेजे उपरांत रोड टॅक्स घेता कितकेशे टॅक्सा भरतात लोक ह्या हेतून की आमकां कितें तरी फॅसिलिटी गावतली म्हणून पूण जर तुम्ही पळोवंक गेल्यार ग्रावंड रियलिटी एकदम विपरीत आसा आनी आमकां हांगा सरकारा कडल्यान कसलीच फॅसिलिटी ना फॅसिलिटी फक्त इतली आसा की आमी एकदम इजी कशें मरणाक पावतले तो भुरगो हांगासून पळय येते मार्क्स पळया घश्टून 35 मीटर उडून गेला 35 मीटर कित्याक तुमी बरे भशेन पळया हो फोटो ह्या हांगा होणको आशिल्लो तो तेंच्यांनी पहाटे आयज सकाळी भरला हो हांगा फूल होणको आशिल्लो तो कसो वयतलो मनीस वयतलो तर कसो वयतलो आनी रातचे ताका हे होणकेत दिसले ना तो ते वाचोवपा खातीर कोणशाक गेला आनी थंयसून उडून ते दुर्का वयल्यान सकयल पडलो आनी ताका मरण येयलें हांव फक्त आमचे जे लोक आसा तांकां सांगता जेन्ना इलेक्शना खातीर पयशे वाडटा आनी वाटलेले पयशे तुमी जेन्ना घेता इतलेच तुमी चिंता मनान ते तुमचे भुरग्याची बॉडी सुद्दां त्या घरासून भायर वयता हे पयशे हांगासून येयले आनी भुरग्याची डेड बॉडी हांगासून भायर गेली हांव अवेरनेस करपा खातीर लोकांक सांगता जे कोण बरो आसा पयशे वाडटा तो मनीस बरो ना जो कोण बरो आसा जो बरो पक्ष काम करू शकता त्या पक्षाक तुमी हाडपाची जबाबदारी तुमची हेजे फुडें सुद्दां असली घटना जावंक जायना आम आदमी पक्ष आसा तो तात्पर आसतलो आमचे लोकांची सेफ्टी खातीर हांव इतले दीस सांगता
की आमचे म्हापशेचे रोड सारके ना आणि अपघात जातलो ही मोहीम सुरू करपी मनीस हांव आनी तेजे उपरांत जेन्ना खरेंच आयजचो जो दीस आसा म्हाका खूब वायट दिसता की हांवें जें सांगलेलें तें तशेंच जालें.